Dear friends, I would like to wish my viewers, my subscribers, and request them, after having seen the video, what I have spoken, to pass on your comments in the comments column so that I can correct or explain further if required. आता ह्या सरकारान, भारतीय जनता पार्टी गोंयच्या सरकारान एक बिल हाडला. भूमिपुत्र अधिकारनी बिल. आता ह्या बिलांत सगळ्यांक न्हिदोंक घातल्यात काय उठयल्यात हो व्हडलो प्रश्न आसा. माझे मता प्रमाणे लोक जी जागृत जाल्यात ती बरी खबर आसा, पूण ते रॉंग सायडीर उठल्यात. कित्याक एक ठाम मत आसा सगळ्यांचे, कायद्याचे तज्ञ जे आसात, राजकारणी तज्ञ आसात, एक्टिविस्ट तज्ञ आसात, की दिस बिल खंयच्याच कोर्टान will not stand the test of the law or of our constitution. तरी आसतना आमी इतले सगळे घुसपल्यात की आमची हुशारकी हो बिल कसो त्रासान लोकांक घालतलो हेजेर चर्चा. आमी एक जाणा जावंक जाय की हो बीजेपी सरकार जी आसा आनी बीजेपी पक्ष जी आसा हे पॉलिटिक्स खेळटात. आणि ओपोजिशन जी आसा, एक्टिविस्ट, NGOs, ते लिगॅलिटीज तर हे कायद्यान बसना ते कायद्यान बसता. हांव फर्स्ट डे सुटी सांगता, हो बिल केन्नाच इफेक्टीव जावचो ना, केन्नाच चालीक लागचो ना. हो बिल एक इलेक्शनाचो जुमला. आणि भारतीय जनता पार्टी ही जुमला बाजी म्हणून सोगोड जाणा. 15 लाखाची बाजी पळयल्या लोकांनी, 15 लाख दिता आनी तेंच्यांनी सरळ सांगलें की तो जुमला आसलो, तुमी स्वत मानलें. तशेंच हें एक्ट. त्या पासत म्हाज्या मता प्रमाणे विरोधी पक्ष एक्टिविस्टांक डायवर्ट जावचें न्हू आनी कन्फ्युजन पडचें न्हू. इनफॅक्ट इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, ओपोजिशन विरोधी पक्ष जे आसात ते जेमेताले, न्हिदले काय कितें जालें, ते इलेक्शन फुडें धरून ते राजकारण खेळटात. ते फुटबॉल खेळटात आणि विरोधी पक्ष हॉकी खेळटात. ते आपले गोल मारीत गेले. सो बेश्टेच आपले हुशारकी सांगून हे कायद्यान बसना आनी कायद्यान बसना, हो टायम वेस्ट. प्रश्न कितें आसा, हो बिल हाडून आनी चालीक लागून लाय नासतना हो कोणाक फायदा आनी कोणाक लुकसाण, हो व्हडलो प्रश्न आसा. आता प्रश्न हे तुम्ही ठरा, लोकांनी ठरवचे. इलेक्शनाक 6 म्हयने आसात. कसलीच परिस्थितीन हो बिल, एक्ट कितें म्हूण हो चालीक लागूंक शकचो ना. पूण तेजे भितर तेंच्यांनी एक इल्लिगल एनक्रोचर्स जी म्हणटात आमी, 30 वर्सां जी आसात, तेंच्या मनान एक आशा निर्माण केली की आमी तुमकां हे लिगलायज करूंक सोदतात आनी हे ते सगळे आहात पळय ते बॉम्ब मारतात ते तुमकां ओपोज करूंक सोदतात. आतां लोकांनी ठरोवचें की असली आशा जेन्ना निर्माण जाली जी इल्लिगल एनक्रोचर्स जाल्यार ते मतां कोणाक घालतले ह्या इलेक्शनाक, हें तुमी चिंतात. 2 दीस फाटीं एक डिबेट आसली. तितून म्हाजो एक इश्ट बाब एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर, तुमी सगळो जाणा आसतलो. बाबडो कोवीड वखदार ताणें इतले त्रास काडले लोकांक हेल्प करपाक, तो डिबेटीक आसलो. ताणें ते डिबेटीन एक प्युअर क्लियर एग्जाम्पल दिलो. आज आसलो त्या डिबेटीन आनी म्हाजें तेजो एग्जाम्पलाक एब्सोल्युटली सहमत आसा. ताणें प्रॅक्टिकली एग्जाम्पल दिलो. आता हो व्हिडिओ तुम्ही पळयात.
In Kalangut constituency, I will just name, I have a respect for all the communities. लामानी कम्युनिटी जी आसा पळय 5,000चे वोट बँक आसा, तातूंतले 3,000 जे आहा पळय बेसिकली प्रिवियस आमदार आसलो तातून ताका मेळटले, आता 2,000 ताका. नाव व्हॉट पीपल हॅव डन called Michael Lobo as a Lamani community, Lamani Lobo. Now understand this psychology. एका सायटीन हेट्रेट आसा मायग्रंटाचेर की बाबा हांकां धांवणोवपाक जाय, धांवणोवपाक जाय, धांवणोवपाक जाय. दुसऱ्या सायटीन तांकां कोण वाचोवपी जाय, आणि वाचयतलो जाल्यार कोण वाचयतलो? फक्त मायकल लोबो. आणि मायकल लोबो कोण? बीजेपी. दिस इज वन एक्झाम्पल विच आय वॉन्ट टू से दॅट हाऊ बीजेपी नोज टू मेक अ वोट बँक ऑफ इट. Okay, so we have understood. हांव पयल्या दिसा सुद्दां सांगता की हो जुमला जे आहा त्या जुमलाच्या ट्रॅपान विरोधी पक्षान पडोवंक फावना. आयज अशें जालां मत लोकांचें की आमचे इलिगल जे आसा कोण समजतात ते हो सरकार हो पक्ष आमकां साल्वार करूंक सोदता आनी हे ओपोज करतात. सो परत हांव सांगता, हे लोक खंय वोट घालतले ते चिता. हो इलेक्शन जुमला न्हू, हो वोट बँक पॉलिटिक्स न्हू. आनी आमी व्हडली व्हडली हुशारगिरी आमचे तन्ने उलयतात, हे कायद्यान ना ते कायद्याचो प्रश्नच येना. हांव तर ते खेळतात फुटबॉलान, आमी खेळतात हॉकी, ते गोल मारितात. आतां बॉम्ब मारता सकट की आनी एक लिगॅलिटी टॅक्निकॅलिटी. अरे इलेक्शनाच्या वक्तार इलिगॅलिटी आनी टॅक्निकॅलिटी ना, लोकांची भावना जी कोण घेवंक जाय आनी ते दृश्टीन भारतीय जनता पार्टी काम करता. आनी म्हाका दिसता ते प्रमाणे कोण ह्या सरकाराक उडोवंक सोदता ते इंटेन्शनली काय अनइंटेन्शनली तेंच्या पांजऱ्यान सांपडटात. आतां म्हणटा ते बील डिस्कशनाक दिवंक ना आनी कितें करूंक ना तेजेर चर्चा. मुख्यमंत्रीन आनी एक जुमला घातलो. आतां म्हणून आपूण लोकांच्या फुड्यान घालता, इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह बी थंयच आसली. हांव आतां पिपल्स कोर्ट म्हणटा पळय ताका लोकांच्या फुड्यान घालता. फॉर ऑब्जेक्शन सब्जेक्ट फॉर प्रपोजल सजेशन दियात आनी आपूण तें बील हें काडटलो फाटीं तें काडटलो फाटीं. म्हणटकूच हें सगळें हितून हें कळटा की हो बील इफेक्टीव जावचो ना. परंतु विरोधी पक्ष हे कशे ओवरटेक करतले? इंट्रस्टेड आसा ओवरटेक करपाक काय आपलीच शाणपणां लोकांच्या फुड्यान सांगपाक आनी त्या वाटेन मताक दुसऱ्यांक वचपाक? हें जर तर करतले जाल्यार कोणाच्यान एका बोन करूंक जावचें ना. आतां ह्या कन्फ्युजनान बीजेपीचो मास्टर स्ट्रोक जी आसा 3 लिनियर प्रोजेक्ट, कोवीड मिसमॅनेजमेंट, डबल ट्रॅकिंग, मोले प्रोजेक्ट हे सायडीक उरले आनी सगळो लोक आतां भुमिपुत्राचेर आसा. आनी मेन डिस्ट्रक्शन जी चालू आसा गोंयचें तें विसरले आनी कितें जावपाचें आहा तें जावचें ना. हे सगळें जाणां कायद्यान दिना बसचें तें जावचें ना तेजेर लक्ष घातल्या आनी हें सगळें सोडून दिलां. मोपा एअरपोर्ट, नॅशनल हायवे सगळ्यांनी तें आतां तें डायल्यूट जालां. आतां ओपोजिशन थंय हुशार लोक आहात. ते पासून हांवें म्हटलां इंटेन्शनली अनइंटेन्शनली ते तेंचो शो करतात जाल्यार कांय समजना आमकां. सो हे लोकांनी आतां ठरोवंक जाय. आतां जेन्ना ऑलरेडी डिस्ट्रक्शन चालू आसा हें एक म्हणून सांगलां न्ही, एक अशी डायवर्शन केलां आनी ते ट्रॅपान आमी पडल्यात. ओपोजिशनान आतां वील ओपोजिशन चेंज दॅट ट्रॅक and go on the right path to show the people of Goa that ही पार्टी बाबा हे डायवर्शन करता. पळय सगळे पाड घातले, डबल ट्रॅकिंग जावं, कोल जावं, आतां पोर्ट्स बील येयलां. हेजेर उलोवचें सांडून, हेजेर अटॅक करचें सांडून, हेजेर फोकस करून करचें सांडून जी which is destroying the environment of Goa. We are talking on something which is not become effective and which will never be effective as per every one of them saying it will not stand the test of law. So where is the question of arguing too much on that?
What are we trying to show? Our intelligence? I know the law. How long are you going to tell this? You are fooling ourselves? Are the opposition trying to fool themselves? The vote bank politics is being systematically played by the BJP. So, now the question is, seriously, whether the opposition or opposition, single largest opposition, whatever it is, whether they will seriously change their track and try to convince the people of the present destruction, the mismanagement of COVID, the MOPA report, all these issues, which are hot burning issues, has suddenly been taken away into one non-issue. According to me, it's a non-issue because it has not started. It will not start in this term. Our efforts should be to throw this government out, come back into power, and that we will never see the light of day. Thank you.